नमस्कार समेस दर्शकांक संसार सांगाती ह्या सदरांत माये मोगाचो उर्बेभरीत योगा इश्टानो लग्न म्हळ्यार एक संस्कार लग्न म्हळ्यार एक जबाबदारी लग्न म्हळ्यार दोन जिवाचें मिलन आनी लग्न म्हळ्यार एक त्याग थोडोसो बालन करपाचो थोडोसो घोवन करपाचो लग्न करप खूब सोंपें पूण तो तिगोवन धरप भोव कुस्तार हें दर एकल्याक लग्न करतल्याक कळटलें पूण एक खऱ्या लग्न जातकच आपल्याक एक हक्काचो मनीस मेळटा आमकां बायलांक एक हक्काचें घर मेळटा लग्न हें दर एकल्या खातीर आनी दर कुटुंबा खातीर एक नवें वळण आनी एक नवी दिशा दितात मागीर तें लग्न लव मॅरेज आसूं किंवां थारायल्लें आसूं चलयेक त्या घरांत जुळोवन घेवचें पडटा कारण नवीं मनशां नवें वातावरण नवी जेवणाची रूच इतलेंच कित्याक नवें नांव लेगीत आपलें सहजीवन कशें आसप हें आपल्या हातांत आसा प्रश्न भिजत दवरप प्रश्न कुशीक दवरप वा प्रश्न ताणून दवरप हातूंतल्यान कांय साध्य जायना संवसारांत घेवपाक जाय तें एकामेकाक समजून एकामेकाक सांबाळून आनी तरीच आपलो एक घराबो बरो फुलटा बरो फळटा आज आमी असो एक कुटूंब पळयतलें की तें पळयतकच आमकां जगपाचो एक कानमंत्र मेळटलो तांच्या लग्नाक 20 न्हय 30 न्हय आनी 40 न्ही तब्बल 50 वर्सां जाल्यात चला तर आज आमच्या मदीं आसा एक अनुभवी सशक्त विचाराचे कर्तृत्वी जोडपें शिक्षण तज्ञ विचारवंत पद्मश्री बोमाने सुरेश बाब आमोणकर आनी तांच्या सांगात्याक आसा तांच्यो धर्मपत्नी सांगाती आनी एक लेखिका म्हणून नामना मेळयली यशोधामिनी बोमाने सुधाबाई आमोणकर सुरेश बाब तुमच्या विशीं आमकां दोगांक खूब आदर आनी अभिमान आसा एक आदर्श जोडपी म्हणून आमच्या मुखार आसा तुमी तुमच्या लग्नाक म्हाका आसा 1960 तुमचें लग्न जाल्लें म्हणजे 50 वर्सां लग्नाक पुराय जालीं भोव खोशयेची गजाल तर म्हाका सांगात 50 वर्सां तुमच्या जिणेंतली खूब म्हत्वाची पद्मश्री सुरेश आमोणकराक ह्या 50 वर्सांत कसो घडयलो आनी कुटुंबान तुमकां कितें दिलें खरें म्हणल्यार 50 वर्सां कशीं गेलीं आनी म्हजे आतां वयाची 76 वर्सां कळच ना कळ्ळीच ना कित्याक आमी जेन्ना जिवीत जगतात तेन्ना तकलेर फातर दवरून आमी तें जगनात आव्हानां येतात आनी तीं आव्हानां आमी पेलत वेतात म्हणटकच हांव इतलेंच म्हणन की म्हज्या जिवितांत म्हज्या आवय बापायन खूब म्हत्वाचो आनी मोलाचो वांटो निभायला आनी आमकां तांणी जे संस्कार दिले विशेषता की एकठांय लोकांक घेवन फुडें वचपाचें ती शिकवण म्हत्वाची आशिल्ली म्हज्या वडिलांचें स्कूल आशिल्लें आनी तें स्कूल आशिल्ल्यान कोणूय येवन सांगतालो गुंडू चल्याक शिकोवन दवरताले नातांतलीं भुरगीं शिकता शिकूंक येतालीं तेन्ना आवय आमकां सगळ्यांक मायेन जशें आमकां वाडयताले वाडयली तशी तांकांय मायेन वाडयली ही जी देख आमच्या मुखार आशिल्ली ताचे मुळे आमी वेगळे लोक परकी ही भावना केन्ना मनान रुजलीच ना आनी मागीर आमचें लग्न जालें आनी तीच परंपरा फुडें गेली म्हणटकच म्हाका दिसता की सुरवातीची वर्सां आनी लग्न जातकच तर ती उबून वेतात मागीर तसो तकलेर पेज असो केन्ना दिसलो ना
मजेन खुशालीन तिंगेली अशें म्हणन. म्हाका दिसता सुदाबाय सहमत आसतले. सुदाबाय 50 वर्षां आदी आदी मुंबयचे एक सुंदर चली त्या मुंबयच्या वरण भात सगळं सोडून ती मराठी भाशा सोडून तुम्ही गोंयांत शीत हुमणा कडेन पावली हां आनी कोंकणी भाशे कडेन पावली कशी एकरूप जाली तेव्हा 50 वर्षां पयचो काळ याद करून पळा त्या वेळार कशें तुम्ही सगळें घर आपणायलें. तरी सुद्दां आमी गोंयकारच आशिल्ले तर ते शीत आनी हुमण खातालीं अगदी मुंबयत सुद्दां आनी तरी सुद्दां हांच्या आधुनीक वातावरण म्हाका इतलें आवडलें. म्हजी माव आपा आनीक माई म्हजी माय इतलें आधुनीक वातावरण मागीर म्हाका कशेंच तक्रार केली ना अगदी मना पासून अगदी क्षणा क्षणाचो आनंद घेत हय अगदी तुमकां पळयल्यार कळटा आमकां. सुरेश बाब ह्या 50 वर्सांक सुदाबायन तुमकां कसो साथ दिली एक बायल म्हणून एक कर्तृत्वी बायल एक लेखिका म्हणून. सुदाबायच्या घरान सुद्दां वातावरण गोंयचेंच आशिल्लें आनी एकत्र कुटुंब पद्दत म्हणजे ताजे आजो आजी मागीर चुलत भावणां येतालीं रावतालीं आनी वातावरण सामकें गोंयचें. फक्त ती आवय बापूय एकमेकडे कोंकणी उलयतालीं आनी भुरगीं आनी हातूंतली भुरगीं बिल्डिंगेंतलीं तीं मराठी उलयतालीं इतलोच फरक. पण हांकां कोंकणी येताली इतलेच खातीर सुदाक आनी भावणांक कित्याक गोंयच्यान ताचे चुलत भावणां येतालीं आनी तीं कोंकणी शिकलीं म्हणटकच वातावरण थंय 100% गोंयचेंच आशिल्लें आनी त्या खातीर ते आमचें मेळप जुळप सोंपें जालें. त्या शिवाय सुदाचो बापूय म्हज्या आवयचो चुलत भाव म्हणटकच आमी जेन्ना मेळ्ळीं आमची वळख जाली बेळगांवां मेळ्ळी हांव आफ्रिकेक आशिल्लो आनी तें अशें घडीत घडपाचें आशिल्लें म्हणून हांव बेळगांव पावलो त्या आवय बापूय तांची बेळगांव आयिल्लीं आमी मेळ्ळीं आनी मागीर आमी आमची मनां जुळ्ळीं म्हणटकच तें जालें. आनी मुंबय वाडिल्ली चली वातावरण थंयचें मुंबयचें वेगळें आसता हांवें मुंबय शिकिल्लो म्हणटकच तें शिक्षण मुंबय रावन जें शिकप आसता तातूंत एक्सपोजर चड मेळटा मानां विशाल जातात. कित्याक मुंबय जेन्ना हांव शिकतालो तेन्ना चौपाटीर आमचें कॉलेज आशिल्लें विल्सन कॉलेज थंय नेहरूची भाशणां जातात चौपाटीचेर म्हणटकच कॉलेजांतलें तर शिक्षण आशिल्लेंच पण हें शिक्षण जें आसा लोकांक मेळपाचें नवे विचार जे घेवपाचे आसतात ताजे मुळे आमची मनां विशाल जाली तो फायदो म्हाका दिसता आज गोंयच्या भुरग्यांक मेळना. शिक्षण शिक्षणय गोंयान प्रायमरी सेकेंडरी कॉलेज शिक्षण गोंयान जाता म्हणटकच मनीस शिकता चड भायर वचून आनी नवे नवे विचार नवे नवे लोक मेळटात आनी कळटा की संबंद भारत देशाच्या तुलनेन आमी खंय आसात आमी कितले फुडें आसात किंवा फाटीं आसा हें कळटा. सुदाबाय तुमी एक सिद्ध आसता लेखिका कितलीशीं पुस्तकां तुमचीं आयल्यां तुमकां पुरस्कारूय मेळ्ळ्या आतां म्हाका सांग ते सुर्यादे व्हडले आसा आनी म्हणून तुमी इतले फुडें आसा काय तुमी हाज्याक फुडें वतली आशिल्लीं. हांव सांगता ताणें स्फुर्ती दिल्या तर म्हणलें तूं बरयता न्ही तर ताजें एक पुस्तक कर तर म्हणलें एका फाटून 7-8 बुकां जालीं अगदी तांकां तें अगदी प्रोत्साहन. सुरेश बाब तुमी आफ्रिकेक शिकयताले थंय सोडून गोंयान कशें येवचें दिसलें. 1956 हांव BEd करतालो पुण्यान आनी थंय म्हजे बरोबर थोडे आफ्रिकेचे भुरगे आशिल्ले आनी ते तेन्नाच एक जायरात आयली वॉन्टेड टिचर्स टू टीच इंग्लीश एन्ड जॉग्रफी इन गोवन स्कूल मंबासा म्हणटकच तो भुरगो म्हणलो तुज्या मनान इंग्लंडाक वचपाचें आसा न्हय पण तूं आफ्रिकेक यो 4 थंय पयशे कर आनी मागीर फुडें इंग्लंडाक वच. हांव म्हणलें आफ्रिकेक वचो ना म्हाका म्हणलें
कितें आसा, ती ब्रिटीश कॉलनी आशिल्ली तेन्ना. आनी खूब गोंयकार थंय 20-25 जर गोंयकार आशिल्ले आनी ते गोंयचेच गोंयकारांचे दिसकॉल. आनी मजा म्हणजे तो म्हणलो ना आपूण तुजें एप्लिकेशन टायप करता तूं फक्त सही दी मागीर पळोवया फुडें. आनी मजा म्हणजे हो मनीस आयलो इल्डफोन तसो म्हणून आनी ताणें सिलेक्शन केलें आनी म्हाका ताणें चूज केलो कित्याक म्हजे विशय इंग्लीश आनी जॉग्रफी आशिल्ले आनी त्या मनशाचे आशिल्ले BSc तो BSc आशिल्लो. म्हणटकच म्हाका ताणें पसंद केलो. थंय 4 वर्सां शिकयलें हांवें आनी म्हाका 1961 ऑगस्टान इंग्लंडाक एडमिशन मेळिल्लें. इतल्यान डिसेंबरान 1959 डिसेंबरान म्हज्या बापायक अटॅक आयलो आनी व्हडलो चलो म्हणटकच शाळा आशिल्ली म्हणटकच ती जबाबदारी हांवें घेवची अशी सगळ्या घरच्याची इच्छा आशिल्ली. म्हणटकच म्हाका निर्णय घेवचो पडलो की इंग्लंडाक वचचें की परतें गोंयां येवचें. तेन्ना पुर्तुगेज हांगा आशिल्ले आनी तसो व्हडलो स्कोप नाशिल्लो पण लागणूक घरची म्हणून हांव आयलो. आनी म्हाका दिसता म्हजें आयलो तें बरेंच जालें कित्याक रोखडेंच गोंयचें लिबरेशन जालें आनी म्हाका नवो वाव मेळ्ळो, स्कोप मेळ्ळो म्हज्या कर्तबगारी. म्हणटकच म्हाका दिसता की नियती हें सगळें ठरयता, आमी कांयच करिना. घडपाक खंय घडटा आनी तें घडलें. सुद्दां पळय संसार आनी कर्तृत्व हाजी आमी कशें सांगड घालपाक जाय आमकां भुरग्यांक सांगच्यात तुमी. तरी सुद्दां म्हजी माय म्हज्या साथीत साथ दिली आनी भुरग्यांक सुद्दां इतले प्रेमान आनी मायेन. आनी करियर करियरच करता, घरा कडेन दुर्लक्ष करता, घर आनी घरूच करता, दोनी कशें आमी. आजी तांकां प्रेम दिला, मोग दिला आनी मागीर ते अगदी ऑलराउंड जाले. ते कशें आमी संवसारा कडेन पळोवंक जाय आपल्या करियर ना तरी सुद्दां अलिप्तपणान पळोवपाचें आनी दुसऱ्याचेर तक्रार करपाची गरज ना. प्रत्येक क्षणाचो तांकां कितें आयकतात ते करपाचें. हो काळ आमचो पयलींचो आशिल्लो. आतां आमी म्हणटात की अक्षदा पयलींचो काळ कितें अक्षदा पडली की बापायची आनी आवयची जबाबदारी सुट्टाली तेंच तुजें घर आं अशें म्हणटालें न्ही. पूण आज पळयलां तुमी एका मिनटांक चलयो आवयक फोन करता, आवय चलयांक फोन करता आनी आवय चडशी लुडबूड संवसारांत करता अशी एक सूर येता. सो तांकां तूं कितें सांगूं शकता. तुमची लग्नाक 50 जाली, लग्नाक 50 वर्सां जालीं, हें अशें कितें सांगूं सोदता तुमी आयच्या आमच्या भुरग्यांक. भुरग्यांक सांगता की दुसऱ्याचें मत आयकुपाचें शांतपणान आनीक ते सेवा करता कितें करता ताजें एप्रिशिएट करपाचें, कुतूल करपाचें. तरी सुद्दां तांकां आनंद दिलो की आमच्या डब्यात आमच्या भागान डब्बल आनंद मेळटा. म्हणटकर हे देवाचे देन अशें चल्लें. म्हजी माय सुद्दां प्रेमळ. बरोबर. सुरेश बाब, तुमी हिंदू, बौद्ध, शीख, क्रिश्चन ह्या धर्मांतलीं कांय पुस्तकां कोंकणींत अनुवादीत केल्यात. विविध धर्माचें ज्ञान तुमकां आशिल्लेंच एका निमतान तुमच्या ज्ञानांत आनीक भर पडली. हिंदू, बौद्ध, शीख, क्रिश्चन हे धर्म वेगवेगळे, तशी तांची शिकवण वेगवेगळी, काय निमाणे सगळे प्रवाह एकाच प्रवाहा कडेन मेळटा अशेंच म्हणूंक जाय न्ही. कित्याक शेवटी खंयचोच धर्म सांगिना की लोकांचे वायट चिंतात, सगळ्यांचेच बरें करात अशेंच सांगीत चालल्यात न्ही. कोणाचे शत्रुत्व करूं नाका. आतां धर्मा खातीर मतभेद जातात पण खरो धर्म असो की मनीसपण होच खरो धर्म. आनी शेवटी म्हाका अशें दिसलें की ह्या सगळ्या धर्माचो अभ्यास करतकच की मनीसपणाचेर भर दियात अशें सगळेच धर्म सांगतात. पण तातूंत तुजो बुद्ध धर्म म्हाका मातसो वेगळो असो दिसलो. कित्याक बुद्ध धर्म देव मानिना. बुद्ध धर्म इतलेंच सांगता की तुमी तुमच्या दुखा खातीर आनी सुखा खातीर तुमीच जबाबदार. दुखाचें मूळ कारण कितें? तुजो कर्मभोग. आनी आमी म्हणटात म्हज्या कर्मान अशें जालें, म्हज्या नशिबांत अशें आशिल्लें. तो म्हणटा की तुमीच तुमच्या दुखाक आनी सुखाक जबाबदार. तुमकां जर वस लागलो, म्हाका हें जाय, म्हाका तें जाय आनी आज
कंज्युमर सोसायटीन हें घडटा न्ही, तर तो म्हणटा तुमी दुख्ख दुख्खाक आमंत्रण दितात. म्हणटकच त्या दृश्टीन म्हाका बुद्ध धर्म रॅशनलिस्ट बुद्धवंत लोकांचो धर्म ताजी शिकवण अशें म्हाका दिसलें. नाल्यार आमी अशें करतात, देवा तुजेर सगळो बरीबार घालून हांव मेकळो जाता. बुद्ध तो म्हणटा की तूं तुज्या करण्या खातीर जबाबदार आनी तुकाच तें शिल्पकार आनी तुका तें भुगचें पडटलें. तूंच तुज्या जिवनाचो शिल्पकार. तुमी शिक्षक आशिल्ले, मागीर तुमी प्रिंसिपल जाले, मागीर तुमी प्रशासन केलें, बोर्डाचे अध्यक्ष जाले, लेखक जाले, आतां अनुवादक. हातूंत तुमकां अदीक समाधान कित्याक मेळ्ळें? हें सगळें तुमी विविध रंगी व्यक्तिमत्व तुमचें. म्हणजे म्हाका दिसता की म्हाका प्रत्येक गजाल जी हांव करतां ती सामकी झोकून दिता, आनी झोकून दिल्ल्यान प्रत्येक गजालीन म्हाका आनंद आनंद आसा. म्हणटकच मागीर ते प्रशासक म्हणून जावं, शिक्षक म्हणून जावं, हांव म्हज्या फुडें म्हजो बापूय हो एक आदर्श शिक्षक आशिल्लो, आनी तो शिकयताना स्वताक विसरतालो. आनी हांवूय जेन्ना शिकयतालो किंवां हांव जेन्ना प्रशासक जालो तेन्ना हांव म्हजे झोकून दिवन काम केल्ल्यान म्हाका आनंद मेळटा. म्हणटकच ते आतां बरोवपाचें काम जावं, अनुवादकाचें काम जावं, पिरिंगून कोणाकडेन जावपाचें ना. सुदाबाय, हांचो वाडदिवस केन्ना? 22 मार्च. सद्दां याद उरता. आनी तुमचो 1935 जल्मदीस. आनी तांचो वाडदिवस केन्ना? 4 जुलय अमेरिकन इंडिपेंडन्स डे. बट म्हाजें डिपेंडन्स. म्हाका एक सांगा, केन्ना विसरलें एकामेकाचो वाडदिवस? अजून केन्नाच विसरूं ना. सुदाबाय, हांचो असो एक गूण सांगात की तो गूण सदांच तुमकां अशें ओडून धरता, म्हणजे कितें जाल्यार माफ करा, हो गूण ताजो इतलो बरो, असो खंयचो गूण आसा सुरेश बाबालो की तुमकां तो आवडटा? ते अगदी मनापासून खंयचे काम तो वेवस्थीत करता, अगदी वेरी गूड. आनी तांचो गूण खंयचो सुरेश? ते सगळ्या लोकांक बरें बरें म्हणीत फुडें फुडें वता. हय हय, ताका कोणच त्याग म्हणिना. हय हय, तोखणाय करता. आनी भोवतेक आमकां लोकांची दुसऱ्याची तोखणाय करपाची संवय नासता. ते तो ताजो म्हाका दिसता सगळ्यांक एकदम बरो गूण. ताका एका एका ताका एका फ्रेंडान ताजे विचारलें, आगो सुदा तुका सगळ्याचेंच बरें कशें दिसता, आं कोणाचेंच कितें वायट कितें दिसना? म्हणटकच सांगलें बरें दिसता तें आपूण सांगता. अगदी खरें, कोण तरी वायट नासता तें कांय सांगिना. हो प्रश्न दोगांकूय आं समजूया समजूया म्हणटा हांव. सुरेश आमोणकर आनी सुदा आमोणकर दोगांय झगडलीं ह्या खबरेचेर आमचे सारके विश्वास दवरची ना, तुमी दवरतली? पन्नास वर्सां आमी तशी दोग जाणां मनशां मतभेद आसताच न्हय, आनी ते मतभेद पब्लिकान करपाची गरज नासता. आमकां जशी शिकवण दिल्ली, म्हणजे आवय बापूय केन्ना झगडनाशिल्ले, भायर केन्ना आपल्या कुडीन केन्ना मतभेद, तशेंच आमी करीत आयल्यात. आज लेगीत म्हजी सुद्दां आवय आज लेगीत सहनशील आशिल्ली, आनी हांव सदांच सांगीत आयिल्लो. आनी म्हज्या मित्राकय सांगता, आरे तुमी आतां म्हणलें लग्न जातलें, तुमी तुमची मांय फुडली जावपाची आसा तिजे कडेन लक्ष दिवन, म्हणल्यार ती कशी त्या प्रमाणे धुव आसता. म्हणटकच म्हजी बायल म्हजी मांय सुद्दां थंड बायल आशिल्ली, म्हणून हांवें काडलें. सुरेश बाब, तुमच्या लग्नाक 50 वर्सां जालीं आनी हो काळ खूब म्हत्वाचो असो, हातूंत तुमी जायते चढ उतार पळयले. आनी अशा वेळाचेर आज आमी पळयता की कुटुंब संस्था ढासळत चलल्या, आमच्या गोंयांत घटस्फोटाचें प्रमाण वाडत चल्लां. अशा वेळार एक वडील म्हणून आनी एक शिक्षक म्हणून तुमी आमकां कितें सांगूं शकता? जेन्ना दोग जाणां लग्न जातात तेन्ना तांकां एकमेका कडेन जुळोवन घेवचेंच पडटा. एडजस्टमेंट इज अ बॉटम लायन. आनी पयलीं कितें जातालें की एक वचक आसतालो त्या मनशाचो, आनी तांच्या मुखार आपलो बापूय आपलो आजो कित्याक घरानूच सगळे लोक ते रावताले न्ही, ताका ते कशे वागले ते कळटाले. आज कितें जालां, आज लग्न जालो जालो की तो आपल्या फेटान चल्लो, स्वतंत्र जाता.
आनी पासेंस कमी जाला जोवपाचें नासता आनी खूब जाण जोडपी अशीं आसतात तीं दोगां जाणां काम करतात म्हणटकच बायलेक दिसता घडये की घोवान आपणाक प्रत्येक क्षणा क्षणाक कॉम्प्लिमेंट दिवचें परत कामार भितकच कॉम्प्लिमेंट मेळटा घोवाकय दिसता बायलेन आपलो सदांच पूण तशें नासता न्ही तें म्हणटकच एकमेकाक समजून घेवन सोसूंकच जाय आनी रुसवे फुगवे बी जाता आनी मागीर चार दिसांनी परती पासियेंस मातशें उणें जालां तुज्या आयुश्यांतलो सगळ्यांत उमेदीचो दीस खंयचो याद कर उमेद तुका जाली सराक पद्मश्री मेळ्ळी तेन्ना लग्नाचो दीस तो उमेदीचो आनी सराक पद्मश्री मेळ्ळी भेट भेट मेळ्ळी तो दीस याद जाता 25 मे 1959 न्ही 60 न्ही तुमच्या आदले दिसा तुमी कॉलेजीन आशिल्ली फाल्यां लग्न म्हळ्यार आज तुमी बीएची परिक्षा दिनाशिल्ली मागीर ते याद जाता सांग सांग ते मुद्दम आयले बीएक म्हाजे 1, 2, 3 शेवटचे पेपर 27, 28, 29 आणि 30 तारखेक आयतार म्हणटकीर लग्न झाले आयतार आसा हय म्हणजे तू आदले दिसाक तुम्ही थंय गेल्ले म्हणटा हे एक सुद्दां वेगळे म्हणजे आताचे आताचे आमी म्हणजे सुद्दां चुडी घेतली ना चुडो घातलो ना तरी सुद्दां आमी हॉटेलान गेली पण म्हाका आयच्यो चलयो आमी 2-2 म्हयने आमकां शॉपिंगाक लागता लग्न म्हणटकीर आनी लग्नाच्या आदले दिसाक तुमी बीएचो पेपर दिलो एक व्हडली अभिमानाची अशी गजाल दिसली म्हाका तुमी कांय काळ सक्रिय न्ही पूण राजकारणांत आशिल्लें आनी बरें काम केल्लें अशें लोकूय म्हणटात हातूनच तुमी कित्याक करियर केलें ना दिसलें ना कोण तरी आज तुमी कोण तरी जातले आशिल्ले अशें हांव राजकारणांत गोंय स्वतंत्र जाल्या बरोबर पडलो म्हणजे काँग्रेस वर्कर म्हणून पडलो इलेक्शनां जालीं प्रत्येक इलेक्शनांत भाग घेतलो मागीर म्हाका मृत्यू संवसारांत 12 वर्सां आशिल्लो म्हणजे 2 म्हाका हांव निवडून आयलो आनी 1 वर्स बरो अध्यक्ष आशिल्लो पूण आमच्या वेळार हें करप्शनचें जें आज वारें भितर सरलें अजिबात नाशिल्लें आनी मागीर हांव हातूर गेलो म्हाका गोवा सरकारान आमंत्रण दिलें एसएससी बोर्डाचो चेअरमॅन पूण परतो येतकच हांव आनी राजकारणान गेलो ना कित्याक इतले तबिटलो म्हणटा राजकारण जें चल्लां तें आयडियलिजम आदर्शवाद आनी आयचें राजकारण मेळत पूण तुमचे शिश्य जेन्ना मुख्यमंत्री जाता तुमचे विद्यार्थी जेन्ना कायदा मंत्री जाता तेदा बाय तुमकां कितें दिसता ते बरें काम करता आनी म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकर तुमचो विद्यार्थी म्हाका ताचो अभिमान आसा की तो बरें काम करता आनी तो एक आदर्शवादी असो नेतो मुख्यमंत्री जालो आनी तो जेन्ना मुख्यमंत्री पदार आशिल्लो तेन्ना ताणें प्रशासनाक इतली बरी शिस्त हाडली की घडये ताच्याच खातीर ताका वचचें पडलें म्हणून कित्याक शिस्त कोणाकूच आवडना न्ही बरोबर सुरेश बाब मुळावें बरोवप आनी अणकारीत बरोवप हातूंतलो नेमको फरक कितें आनी तुमकां चड कितें आवडटा मूळ साहित्य जें आसता क्रिएटीव साहित्य जें आसता तातूंत क्रिएशनचो आनंद आसता हातूंत दुबावच ना पूण जेन्ना साहित्याचो दुसऱ्या साहित्याचो सोर्स लँग्वेजींतल्यान अणकार करचो पडटा तेन्ना तें व्हडलें आव्हान आसता कित्याक तूं परकायाक प्रवेश करून तो ताच्या मनांत कितें आसा हें तुका सांगचें पडटा आनी तें जर पद्य जर आसत जाल्यार त्या छंदान करचें पडटा म्हणटकच तें कठीण काम आनी खूब तकस घेवची पडटा खूब श्रम घेवचे पडटा आनी ज्ञानेश्वरी भगवद्गीता धम्मपद हे जे ग्रंथ हांव म्हणटा हांव करूंकच ना म्हजेर कोण तरी बशिल्लो आनी म्हज्या कांठार आनी तें म्हजे कडेन ताणें करून घेतलें तुमचो वेळापत्रक हांवें जाणा की सकाळचे तुमी 4 तास बसता सांजचे तुमी
तीन तक रातचे बारा मेरेन म्हणजे कशें जाता म्हणजे कशें तरेन जाता. हांव जेन्ना काम करता तेन्ना म्हाका खरोच आनंद मेळटा आनी आनी म्हणून म्हाका दिसता हांव अजून मनान तरूण आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक लोक म्हाका विचारतात कित्याक म्हाका देवा वयली दुखणी जाली म्हणजे ऑपरेशन जालें मागीर म्हाका कॅन्सर विकार जालो पूण हांव तातूंत मेकळो जालो आनी करपाचें आसा हे कामा खातीर जालें पॉझिटीव्ह एटिट्यूड म्हणजे सकारात्मक जे एटिट्यूड आसा सगळें जाता. सुदाबाय बायलांक कितलीशीच रुपां आमच्या मदीं आसतात म्हणजे चली बायल आवय आजी माय हातूंतले सगळ्यांत आवडटे नाते खंयचे आजेचे आजेचे आजी जातकर अगदी आनंद जाता. आमचो एक ल्हानसो रॅपिड फायर आसता ल्हानशे प्रश्न आसता ताचे आन्सरां दिवपाची. सुरेश बाब सुधा काय पद्मश्री सुधा जाणटेपणांत वृद्धाश्रम काय आपले घर आपले घर शीत काय हुमण काय श्रीखंड काय पुरी शीत हुमण लेखन काय प्रशासन लेखन मूळ साहित्य काय अणकार साहित्य मूळ साहित्य. सुदाबाय तुका आता कोकणी की मराठी कोकणी आणि मराठी दोन्ही खंयचे एक सांग कोकणी. मुंबई की गोंय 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 आवडटा. रांची कूड काय समाजसेवा रांची कूड मग एकत्र कुटुंब का विभक्त कुटुंब ना तरी सुद्धा एकत्र कुटुंब का विभक्त कुटुंब एकत्र कुटुंब. प्रवास काय घर प्रवास भोंवपाक आवडटा काय घर आवडटा घर आवडटा म्हाका दिसता म्हाका घर आवडटा. बद्रीत घेतल्यार गेला तो म्हाका दिसता हांवें दोगांकूय दिवंक जाय दोगांनी बरीं उतरां दिल्या हे झोपाळ्याचेर बसतकर अगदी आनंद मेळटा. थँक्यू थँक्यू. आमच्या हातान बांदल्यो सुंदर रेशीम गाठी Bye.